कलर आहे धोका चले साहेबाची गरज आमका धोका चल अरे अंगात चढ मारून हाड पुढे नव्हता ना काय चांगले पहिली स्टार्ट मारून जायला पाहिजे चौकट रे तुझी बातमी माझी बाबा ए चौकात चालले काय रे बाबा बघ ना अरे बसलो पाटा आहे नेक्स्ट एस्टिमेटेड रेडी करा आम्ही काय आता आम्ही हांगा तर आता केलो कितलो काय जागांना सुरू केला काय कितलो कंप्लीट केलो हे खंय पावले आमचो फोटो मारता आमचा रिव्हराचो फोटो येयल्लो जाय आमचो मारता रिव्हराचो येवंक जाय आमच्या गाडी दुखलता आणि रे मशीन घालून सगळें पयलीं लिफ्ट करून दे आतां ड्राय आतां हय मरे पयलीं ताका त्या शिवाय लावंक मेळचे ना कट करून घालचें पडटा क्लीन करचें पडटा उपकारता बट सगळीं शेतां लाया आतां आमी इतके पयशे मोडल्या पळय न्हू रे ते तुमच्या खातीर मोडल्या हे जाणा जा कळ्ळें मरे सगळ्या शेतकाऱ्यांक एकदां जमय आनी ताका सांग म्हणून सगळें लावपाचें न्ही हां मागीर गिमान अडचणां चल सगळ्या त्या बरें प्रेसवाल्या ह्या गाडयांनी बसतात पुलिसांनी आम्ही मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आणि मेजवणी दिले नंतर हांवें बारीकसाणीन संपूर्ण गोंयचो विचार केलो की खंयचे खंयचे प्रोजेक्ट्स हे पेंडींग उरिल्ले आसात किंवा तेजेर लक्ष दिवं नाशिल्लें आणि म्हणून आयज माननीय मुख्यमंत्र्याच्या उपस्थितीत आणि आमच्या ऑफकोर्स बाब केदार ह्या भागांतले आमदार हांच्या उपस्थितीत सहज एक 500 प्रोजेक्ट्स ज्या प्रोजेक्टा कडेन हांव अशें म्हणन की एक तरी पयशे पावले नात म्हणजे ते काम करपाक पयशांची ताकद मेळना किंवा एखादी लक्ष दिलें ना जाय उदाहरणार्थ कोको बीच मान्य आमदाराच्याच हातूंत एरियेंत कोको बीच जी आसली पळय न्ही सामकी कॉलेप्स जावन गेल्ली आनीक धूप जालें ते हाजी तर कोको बीच नंतर मागीर आमचे हांगसर करंबळे लेक
ताजे नंतर मागीर ही तार रिवर, जाका हांगसरले लोक म्हापसा रिवरय म्हणटात, तार रिवरय म्हणटात. तर हे काही विषय पळयले. तार रिवर तर हांगसर जवळ जवळ समसमान जाल्ली आतां. म्हणजे सभोवताची शेती आनी तार रिवर हाका काट बी कांय दिसनाशिल्लें. आनी म्हणून माननीय मुख्यमंत्र्यान उलोवन हे प्रोजेक्ट जे आसा पळय न्ही मुखार व्हरपा संबंदी, कोको बीच रिपेरींग करपा संबंदी किंवा तार रिवर आसा पळय तिजें पुनर्वसन अशें म्हटलें जाल्यार वावगी जावचें ना. ती जवळ जवळ 4 किलोमिटर न्हंय जी आसा पळय न्ही जी दर्याक मेळटा ती 4 किलोमिटर म्हणजे दोनूय सायडीन धरलें जाल्यार 8 किलोमिटर जाता. तर तिजें पुनर्वसन करपा संबंदी आमचे चीफ इंजिनियर सालेलकर हांचे कडेन आनी बाकी इंजिनियरा कडेन उलोवन हो प्रस्ताव मुख्यमंत्र्या कडेन व्हेलो आनी मुख्यमंत्र्यान ताका जवळ जवळ 46 crores सुमार मान्यता दिली. आनी म्हणून आज आमकां ही सुंदर न्हंय जी आसा पळय न्ही जाका त्या न्हंयक सगळी पुरवण जी आहा उदकाची स्वीट वॉटर, खारें उदक न्ही, खारें उदकाचो ताका हें मेळटा पळय न्ही म्हणजे टायडल इफेक्ट मेळटा पळय तो सकयल आसा. तर इतलें हें फ्रेश वॉटर जें आसा पळय न्ही आनी तें बी मे म्हयन्याक इतलें आसप 2 मिटर डीप डेप्थ आसप हें सोपें न्ही. आनी म्हणून इतलें जलसंपदा आमचे कडेन आसा आनी त्यामुळे हो परिसर जो आसा पळय तो आज आमकां सुंदर दिसता. माननीय मुख्यमंत्री आसात हाज्या मना पासून देव बरें करूं म्हणटा की तांच्या सहकार्यान आनी मार्गदर्शनान आमकां हे खुबशे प्रोजेक्ट उदाहरणार्थ अजून एक प्रोजेक्ट आसा साळ गांवांत जाचे कडल्यान आमी 250 MLD उदक आमकां मेळूं शकतलें. माननीय मुख्यमंत्र्यांच्या सहकार्यान हांव जवळ जवळ 100 बंधारे फाटल्या 2 वर्सांक म्हणजे 23 आनी 24, 24 आनी 25 आनी 25-26 ह्या 2-3 वर्सांक 100 बंधारे. पयलीं आमचे 374 बंधारे आशिल्ले, तातूंत भितर परत 100 बंधारे आनी मुखाल्ले 5-6 म्हयन्या भितर 500 बंधारे गोंयांत आसतले जेणे करून उदकाची पुरवण जी आसा पळय न्ही ते गांवगिऱ्या वाठारांतले शेतकरी लोक आसात तांकां हे उदकाची सप्लाय मेळटली. आनी शेती आनी बागायती आसा पळय न्ही मोठ्या प्रमाणांत आमचे लोक परत करूं शकतले. उदाहरण हांगसर म्हाका आव्हान करून दिसता, ऑफकोर्स माननीय मुख्यमंत्री सांगतलेच तुमकां की 1000 हेक्टर म्हणजे 10 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन जाली, कमीत कमी इतली ही जमीन आसा. आनी ही जमीन जर मशागत केली जर जायत हांगा जवळ जवळ 20 कोटीचें उत्पन्न जें आसा पळय न्ही तें सहज वर्सा येवं शकतलें. 20 कोटीचें उत्पन्न वर्साक हांगसर ह्या इतल्याय सगळे परिसरांत येवं शकतलें. आनी डबल पीक घेतल्यार जाल्यार तें उत्पन्न वाडटलें. म्हणजे हांगसरले शेतकाऱ्यांक आनी समाज कार्यकर्त्यांक तांकां सगळें आव्हान आसा की सगळी जमीन जी आसा पळय न्ही एकदम सामकी सुपीक जमीन आसा ही सगळी मशागती हाडपा संबंदी हांगसरले सोशल वर्कर्स हांगसरले प्रोग्रेसीव फार्मर्स आनी सगळ्यांनी पुढाकार घेवचो आनी ही जमीन सुपीक करपा संबंदी वेवसायीक करपा संबंदी पुढाकार घेवचो. आनी म्हणूनच तर माननीय मुख्यमंत्री आसा पळय न्ही ताणें ह्या प्रोजेक्टाक मान्यता दिली आनी ताचे खातीर इतलें फंड्साचें प्रोविजन आसा पळय न्ही तें प्रोविजन केल्लें आसा. आयच्या दिसाच्या निमित्तान माननीय मुख्यमंत्री विनंती करता की ताणें आपले तार रिवर हाज्या इन्स्पेक्शनाच्या संदर्भात हांव हातूंत मुद्दामून आयिल्लो. आमचे मदीं आसात आमचे WRD मिनिस्टर डॉक्टर सुभाष शिरोडकर, आमचे सालिगांवचे आमदार GPDCचे चेअरपर्सन म्हणजे मित्र डॉक्टर केदार, आमचे CWRD बाब सालेलकर ताजी एंटायर टीम आनी त्याच बरोबर कन्स्ट्रक्शन कंपनी बाकिया आनी बाकी सगळे जाण पत्रकार मित्र बाकीचे आमचे हांगासले स्थानीक शेतकरी हे खूब मोठ्या प्रमाणात आयल्या, स्थानीक पंच हे खूब मोठ्या प्रमाणात आयला. बोस्तोड्या देव सिद्धेश्वराच्या प्रांगणांतल्यान उगम जाल्ल्या न्हंयचो आनी ती वचून म्हणजे कंप्लिटली एप्रॉक्सिमेट एक 8 किलोमिटर गेल्या उपरांत ती प्रॉपर न्हंयक मेळटा. ताजें आमी जाका म्हणटा की नव्यान रिवर एस्टाब्लीश करपाक म्हणपाक कांय हरकत ना. आमी इतले दीस पळयताले की आमकां पुराय पावसांत पुराय शेत बुडलेल्या सारकें दिसतालें. आमकां रिवर दिसत नाशिल्ली. पावसान कित्याक तर आमकां गिमानूय बी रिवर दिसनाशिल्ली. खंय तरी बारीकशें उदक व्हांवता अशें दिसतालें. हांव म्हज्या WRD डिपार्टमेंट आनी ताचे लिडरशीप ऑफ सुभाष शिरोडकर हाजें खूब खूब अभिनंदन करता. आमी 4.5 किलोमिटर रिवर तिजें पुनरुत्थन करपाक शकले. आमकां पुनरुत्थन करता आसतना ताजें ब्युटिफिकेशनूय करपाक शकले. हातूंतल्यान 2 उद्देश हे जाले. हाजो फावंडेशन स्टोन घालता आसतना हांवें सांगलेलें की गोंयचो रिवर पुनर्जीवन करपाचें काम हें म्हज्या सरकारान सुरवात केलां आनी त्याच निमित्तान आमी म्हापसा रिवर हातान घेता. आज म्हाका खूब खोस भोगता. हाजो हाफ पार्ट जरी कंप्लीट जालो आसत आज इन्स्पेक्शनाच्या निमित्तान हांव मुद्दामून हांगासर आयिल्लो. 4.5 किलोमिटर रिवर हेजें पुनर्निर्माण तांच्यांनी परत एकदां फियर आमच्या WRD डिपार्टमेंटाक केलें. एप्रॉक्सिमेटली 2 मिटर खोलाय आनी ताजी पळोवंक वचत जाल्यार एक 6 मिटराची रुंदाय. 6 मिटर थोडे कडेन चडूय आसा.
इतक्या मोठ्या प्रमाणात हे कम्प्लिटली डिसेल्ड करून जोशी वाटेचो बांदपाचें काम केलां. इट इज एप्रॉक्सिमेटली कॉस्ट इवन 46 crores ऑफ रुपीज आमी हेजेर स्पेंड करता. काम अजून पुराय जावंक ना. आयज इन्स्पेक्शन करपाच्या निमित्ताक हांव मुद्दामून आयज हांगासर आयिल्लो. बट आय एम व्हेरी मच हॅप्पी. कारण हांव हॅप्पी कित्याक आसा म्हणजे रिवराचें पुनरुत्थन जालेंच, रिवर ही पुनर्निर्माण केलीच, बट त्या बरोबर आसतल्या शेतकऱ्यांक मेळ्ळ्या उपरांत तांच्यांनी जें सांगलें की 1000 हेक्टर जमीन ही परत आसा तशी आमी म्हणटा ताका तेजें लावपाक शकतले. ओलिता सकयल आयली ती जमीन जी आहा तांच्यांनी सांगलें की आमी पावसान शेत लायतले आनी परत आसा तशें गिमान आमी अळसाणे लायतले. म्हणजे 2 पिकां घेवपा खातीर आमी ह्या शेताचो आमचो उपयोग करतले. हांव तांकांय बी आव्हान करता. आमचो आमदार बापणेकार खूब बरें काम करता, शेतकऱ्यांक खूब सपोर्टूय करता. हांवेनूय सांगलां की त्या निमित्ताक फुडल्या वर्सा अळसाणेय बी मोठ्या प्रमाणात जावचो आनी अंदूक भात रोवच्या पयलीं तांकां निवळ करून जाता तितली मदत केदार स्वताय करतलो, आमचें एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटूय करतलें, जेणे करून फुडल्या अंदूच्यानूच तेंच्यांनी भात रोवपाक सुरवात करची. ह्या रिवराचें आमी पुराय म्हणजे कंप्लीट जाल्या उपरांत ताचें इनॉग्रेशन हे करतले. पण आमी जर पळयत जाल्यार 4.5 किलोमिटर मॉर्निंग वॉक किंवा इवनिंग वॉक वचपा खातीर आनी बरी हवा आनी बरो परिसर सांजचो आनी सकाळचो ह्या हांगासल्या लोकांक एक खरोखरूच सांगता निसर्गाचो आस्वाद घेवपा खातीर न्हंयच्या कडेच्यान वचप हो खूब बऱ्या पद्दतीन तांकां अनुभवपाक मेळटलो. थोड्या काळात तर हांगासर म्हाका दिसता ट्युरिस्टूय येवपाक लागतले. हाजें विजन आमी तेन्ना पळयल्लें तें सातत्यान येता. हांव खरोखरूच म्हजे डिपार्टमेंट आनी कॉन्ट्रॅक्टर हांचें मना पासून अभिनंदन करता. आय एम सॅटिस्फायड वीथ द वर्क. हांवें तरी ताका काही सजेशन्स दिले. ती सजेशन्स ते इम्प्लिमेंट करतले. पावसा पयलीं परत म्हणजे माती भितर पडची न्ही म्हणून ताच्या खातीर काही प्रिकॉशन्स हांवें ऑलरेडी डिपार्टमेंटाक इन्स्ट्रक्शन दिला. ती डिपार्टमेंटूच ते घेतले. आमी एक न्हंय पिशवेन बांदून कचरो उडोवचो बंद करचो. अर्द्यो अदीक न्हंयो ह्यो आमीच लोकांनी कचरो उडोवन पिड्ड्यार केल्ल्यो आसा. हांव म्हाजी कळकळीची विनंती सगळ्यांक, कचरो सगळ्यो पंचायती ना जाल्यार खंयच्या तरी एका जाग्यार दवरता, आमी येवन व्हरता. सगळ्यांचो कचरो आमी काडीत आहा. आयज पर्यंत 30 वर्सांचो कचरो काडला आमी. त्या खातीर म्हाजी गोंयकारांक रिक्वेस्ट आसा थंयसर कचरो उडोव नाकात. ओके, तो एका जाग्यार दवरात आनी न्हंयन तर बिलकुलूच उडोव नाकात. इतकें म्हणजे आतांच आमचे जे WRD मिनिस्टरान सांगलें की लोक उदकाक आशेतात आनी आमी जर भर मे म्हयन्याच्या आज 6 तारखेक 5 तारखेक हांगासर बसल्या 2 मीटर खोल आनी जवळपास म्हणजे 8 ते 10 किलोमिटर लेंथ इतकें उदक आनी इतक्या मोठ्या प्रमाणात प्युअर उदक हांगासर आसा. ताजो उपयोग आमी खूब बऱ्या कामांक करूं शकता आनी इन लॉंग रन ह्या उदकाचो उपयोग हो डेफिनेटली सरकारूय बी इरिगेशन आनी रेस्ट ऑल पर्पज हे डेफिनेटली करतले. हांव पत्रकारांक आव्हान करता की ह्या प्रोजेक्टाक म्हणजे म्हाका तितकोच इम्पॉर्टंट एखादो पूल बांदपाक जितको म्हत्वाचो आसा तितकोच एखादी रिवर डिसील करून तिचें पुनर्जीवन करपा खातीरय बी म्हाका समाधान जाता. आनी आज म्हणून भर दंपारचो सुद्दां जरी आसलो आसत जाल्यार आज ह्या प्रोजेक्टाच्या इन्स्पेक्शनाक हांव ताच्याच खातीर येयल्लो. गोंय सरकार माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीच्या आशिर्वादान अशाच पद्दतीचे इनोवेटीव प्रोजेक्ट हे सातत्यान वेगवेगळे करीत आसा. लोकांचं सहकार्य आमकां मेळत आसा, हाज्याय फुडें मेळटलो हाजी हांव अपेक्षा करता. देव बरें करूं. प्रोजेक्ट रिक्वायर्ड 1 year इन नोव्हेंबर. आणि एक प्रश्न म्हणजे असे अडचणीचो जागो आसा ह्या जाग्याचेर गैरप्रकार घडचे न्ही हातूंत म्हाका बरें ताका ते हांव कशा सांगता हांव गैरप्रकार घडचे न्ही हेजी लोकांनी बी हेजो गैरवापर करचो न्ही. सगळेच कडेन सरकार कॅमेराय घालूंक शकना आनी लोकूय दवरूंक शकना. तर ते आमी बी पळयतात की दीस इज फॉर द ब्युटिफाय. इतकें जर केलां आसत जाल्यार ताजो बरो उपयोग करपा खातीर केला. हांव आमच्या आमदाराक आभार मानपा खातीर केला. 2 मिनटां सोंपली मागीर Movement of waterways of Star River याच्या इन्स्पेक्शन तुमच्यामध्ये ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत आसा, ऑनरेबल WRD मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर, आमचे CE सालेलकर आणि त्यांची पुराय टीम, तसेच माझी पंचायत, माझे सगळे शेतकार आणि माझे सगळे भाव हांगा जमलेले आसा. सगळ्याहून पयलीं माझ्या पंचायतीच्या वाटेन आणि माझ्या लोकांच्या वाटेन ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत हांकां खरेंच मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक हो एक प्रोजेक्ट आसा हो जवळ जवळ 25 वर्सां जाली आनी हो सदांच पेंडींग आशिल्लो. पूण कंटिन्युअसली फॉलोअप करून आनी विथ द हेल्प ऑफ ब्लेसिंग्स ऑफ डॉक्टर प्रमोद सावंत
ऑनरेबल WRD मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर सर आनी सालेलकर तेंचे पुराय टिमीन म्हाका दिसता हेका आमकां गो हेड दिलो. जे दिसा गो हेड दिलो तेन्ना आमचे सगळे आमच्या पंचायतीच्या आमच्या शेतकारांच्या तोंडार तेन्नाच हांसो आयिल्लो. आनी एज दीस वर्क प्रोग्रेस आज तुमी पळयलां आसतलें बरे तरेन हें काम फुडें गेल्लेलें आसा. कोणाक पयलीं खरें दिसनाशिल्लें की हें काम आमी सुरवात केला ती ह्या तरेन अशें बरे तरेन जातलें म्हणून. पूण आमचो पांडियन जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा ताकाय देव बरें करूं म्हणटा बरे तरेन तेंच्यांनी हें वॉटरवे जे आसा हो बांद जो आसा हो दोनी सायडीन पिचींग करून जवळ जवळ 4 किलोमिटर आनी दोनी सायडीन 4 आनी 4 8 किलोमिटर हो फुडें व्हेल्लेलो आसा. हेजो सगळ्याकून चड फायदो म्हाका दिसता आमच्या गिरी गांवच्या लोकांक आनी ह्या सरावंडींग एरियाक जातलो. ताजे शेतकार भाव जे सदांच हांव मनसुनान असेंब्ली सेशनान हांव उलयतालो की म्हणजे मेहनत करून शेतां लायता आनी तें उदक भरून शेतांचें पाड जाता. म्हाका दिसता तेजो सोल्युशन आयज आमकां आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर WRD मिनिस्टरान दिलेलो आसा, BJP सरकारान दिलेलो आसा. आयज सगळे शेतकार तुमी पळयले आसतले सगळे जाणां आयले तेंच्या तोंडार हांसो आसा आनी तांकां आयज एक म्हणजे एक समाधान आसा मनान की ते फुडें 2 पीक हांगा काडटा. भात लायता, अळसाणो लायता, थोडे मिरसांग्यो लायता, ते सगळे ते लावन फुडें पावतले. ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान आतांच सांगलां की तांकां जो जो सपोर्ट लागतलो शेतकार भावांक तो सामको बिंदास आमी म्हणजे आपुणूय आनी तुज्या थ्रू सरकाराच्या थ्रू आमी करुया. जे करून आमी स्वयंपूर्ण गोंय जेन्ना म्हणटा ते स्वयंपूर्ण गोंय करपाक लागून शेतकाराच्या हातांनी बळकट करतले. ही जी आमचे कडल्यान तांकां सेवा लागतली ही सगळी सेवा आमी दितले. मागता सगळे शेतकारां कडेन की तेंच्यांनी व्हड संख्येन हांगा परती शेती चालू करची, भात लावचे, अळसाणे लावचे, पीक लावचे आनी आमचे गांव जो आसा तो स्वयंपूर्ण करचो आनी हांगच्यान आमी सुरवात करचो. तशेंच जे रस्ते एवरी इयर भरताले थंय आमी म्हणजे सेकेंड आमकां ब्लेसिंग ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान दिला ते PWD मिनिस्टर आसतना की रेजिंग ऑफ रोड जे आसा ते रेजिंग ऑफ रोड जवळ जवळ 8.5 करोड रुपया सँक्शन केले आनी ते दिसा आमी ताजो नालूय फोडला. तो सेंट एंथनी वाडो थंय लोक पावसान 8-8 दीस घरांतल्यान भायर सरूंक मेळनाशिल्ले. म्हणजे अशें कोणाकूच खबर ना की गोंयांत सुद्दां अशें घडटा म्हणून आनी 8-8 दीस घरांतल्यान भायर सरूंक मेळना. सो हेजें आमी सोल्युशन काडलेलें आसा. रेजिंग ऑफ रोड्स तेंय काम सुरवात जालां, बेगींतल्या बेगीन तेंय कंप्लीट जातलें. सो सगळ्या लोकांच्या मदीं म्हाज्या पंचायतीच्या तर्फे हांव खरेंच मनाक घालतल्यान ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक देव बरें करूं म्हणटा, ऑनरेबल WRD मिनिस्टराक देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच